जाय तेन्नाच मारपाचो टायमाचेर अशी करून आनी तुमी पळोवपाक शकता हेमाची वेट सामकी चड आसची आनी इतली काडपा सारकी मज्जा येता. तर आतां आमी जेवपाचें करता आनी हेका पळया तुमी सारको चणेकार नाटकाचो हे सत्यम चणेकार आनी बिर्याणी सोडयता कोणा खबर. सगळ्यांक येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर. आयज आमी हांगसर भायर सरले आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता कशें दोन शब्द सांग मजा आमकां कशें चल्लां कंडिशन तुजें बरें मरे बरें आसा सगळें बरें आहा या आमी चौग जाण आसा हांगसर तुमी पळोवपाक शकता आनी आमगे सर आमगे तशीच आमकां मुखार कशें गरोवपाचें तें शिकोवपाक तो आमच्या कडेन येता. आनी सद्या तरी आतां आमी हेका लागून लेट जाला आमकां एक तोंड पळोवपाक शकता तुमी हें तोंड हेका म्हणटा विशांत तसोच गुणू बी तेका आमकां खूब मोगान म्हणटा तेका तसो सद्या म्हाका बायक चलयता. आनी आयज आमी मातशें पयस वचपाचें ठरयल्लें आसा आनी टायम जाल्लो आसा सांजे 6 आनी रस्तो खबर आसा सद्या म्हणटा बिकॉज आमी 2-3 फावटी चुकोन पडपाचें उरल्या पूण विशांतान तरी आसतना अर्द वर भायर लेट केलो तेका लागून आमकां त्रास जाले आसा. आमी मुखार पावल्ले आनी परत एक फावटी त्या फावटी आमी चुकोन पडले तशें पडलेले आनी आतां परत आमी चुकोन पडले आनी सत्यम रस्तो खंय पावला आमी बारीक वाटी कळना आमी कितले फावटी येयले 2-3 फावटी तूं चड म्हाज्या चड फावट तूं येयला हांव 2 फावटी येयला 4 फावटी येयला पूण तरी आसतना आमी चुकोन पडले आनी खंयतर आमी एक रानां येवन पडल्या तुमी पळोवपाक शकता. रस्तो आहा रे बरो पूण आमी चुकोन फोन कर फायनली आमी चुकोन सुद्दां पावले आसा. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सेम प्लेस हांगसर आमी गरयताले तेन्ना आतां काळोखा सारको कळपाना आनी आतां भरती जावप चालू आसा हांगसर आनी हे पळय पंटर लोक सगळे पावले आसा आमची सिस्टम रेडी आहा आनी हांगसर हाय टायड लो टायड चॅक करप चालू आहा. कितें जालें आमी पळोवन येयले मरे ओके. सो आतां आमी हांगसर बांदतले आनी हांगसर सोडटले ऑलरेडी हांगा कोणी घातलेले आसा बट आमी मदीं मदीं चॅक करता आनी थंयसर आमी घालतले ओके. सो पळोवया आनी हांव म्हाजो रोड बीन सेटअप करपाचो म्हाका सो मातसो रावता हे पयलीं एक फावटी खालनी मागीर एक फावटी रोड मारून पळोवया कशें जाता तें सगळें. तर फायनली हांगा फस्टच सारकें कास्ट एक केल्लें आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर कितें खबर ना म्हाका सांगट तें सांगट सांगट ती फस्ट आनी हांगसर तुमी पळोवपाक शकता हांगसर एक सांगट लागले आसा हांगसर आतां स्टार्ट केल्लें आसा आनी पळया तेका बरी सायज हांगा तीच सांगटाच ओके. सो आनी मोठे कितें जाय म्हाका मोठे कितें जाय तें नुस्तें आसा तें भरती जाता आनी नुस्तें सद्या लागपाची हें खूब आसा ओके. सो तें ती पळोवपाक गेल्यार मुखार थंय आनी नुस्तें काडपाचो पळोवया मुखार कितें मेळटलें आनी. तर आतां सेकंड कास्ट केल्ली आसा आनी हांगसर आनी एक बायट येता तशी दिसता म्हाका दस्सी कोण रे कितलें फास्ट वयता ओके ओके तर आसा बट खाता सांगटा चड हांगसर ती खावपाक मातशें बेजार जाता पूण धरपा तरी मज्जा येता येयले म्हणून सद्या तरी जाता न्ही. सो आजुनूय आसता का पूण पेशन्स इज द की जाय तेन्नाच मारपाचो टायमाचेर अशी करून आनी तुमी पळोवपाक शकता हेमाची वेट सामकी चड आसची आनी इतली काडपा सारकी मज्जा येता आनी सारकी एक्झॅक्ट टायमाचेर मारले तेका तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सांगट केर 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 सांगट तें ओके. हें दुसरें सांगट हांगसर हांवें सांगता कितें खबर ना म्हाका हांवें सेकंडा म्हागेलें सेम सायज पूण हें दिसता म्हाका मातशी मोटी आसा न्हू तेज्याक सो हें सेकंड म्हागेलें सेकंड कास्ट सेकंड जाल्लें आसा ओके. हांव तुमकां पळया मुखार हेका हांव काडटा परत एक फावटी लेट्स सी मुखार पळया कितें मेळटा आनी. तर आतां हांवें थर्ड कास्ट केल्लो आसा ओके. लायनीन म्हाका सांगपाचो फगड नासली कोणी चिंतल्यार की 2 कास्टां 2 सांगल्यार म्हणून बट खरें तर लागलें आनी हो थर्ड मागीर कास्ट हांगसर केलो आसा आतां हांवें आनी ते सायडच्यान वयर गेल्ले आसा तुमकां दाखयता हांव तर तशें केल्लें आसा थंयसर ती आमी कोवळी घातली आसा वेस्ट घालून कुल्ल्याची पूण सद्या तरी आमकां अजून तरी कुल्ली लागूना पडोना एक सुद्दां आनी अशी बीन घातली आसा ओके. सो पळोवया आतां भरती जावपाची आहा म्हाका दिसता सांगटा सोडून आनी कितें तरी म्हाका जाय नुस्तें सांगटा नाका म्हाका मोटी कितें तरी जाय. आय थिंक एक बायट येयलो असो दिसता म्हाका सी पळोवया परत एक फावटी वेट करया आनी सद्या हांगसर सारको भरती जावपाची जाता सारकी आनी भरती जाता पयलीं नुस्तें लागीं येता म्हणल्यार बरें नुस्तें येता
आनी जेन्ना सुकता पूण नुस्तें मातशें पयस वयता. सो आतां 8:30 भरती आसली आनी 8:30 जालशें दिसता म्हाका. आनी सद्या आतां भरती जातलें उदक वयर येतलें तेन्ना आमकां प्रोबेबिलिटी चान्सीस चड आसा आमचे नुस्तें लागपाच्यो और कुल्ली पडपाच्यो. सो हे फावटी आमी टायम पळोवन येयला बेश्टे अंदाजून येयला. सो टायम पळोवन येयल्ले आसा. आनी सारकें हांगासर क्लायमेट सद्या तरी सारकें एक नंबर आहा. गरमी जायना थंडी जायना नॉर्मल आसा. जॅकेट घातला हांवें अजुनूय तरी पळोवपाक शकता पूण गरज ना तेजी. पण हांवें चेस्ट बेल्ट बीन घातलो ताका लागून हांवें ते सगळें काडपा बेजार म्हणून काडूना. सो काडून पळोवया आनी फावटी कास्ट करया तेच्यान. सद्या तरी कांय नायका खाली बी जाल्यार खबर ना म्हाका ना. बेट तसो आसा आनी हांवें बेट लायलो तो चिकनाच्यो ज्यो हातकडी म्हणटा पळय तशी करून वेस्ट. ओके आसा मातशें मोठेशें कसलें व्हडलें रे तेणी सांगात तूं मरे तें चडशें लागता तर इसवण सांगाटच तें पूण बरें मारलें तेणी बिग सायज बरें मारलें तेणी. सो हें थर्ड मागे आयचे आवाज करपा लागले बरें मारलें तेणी. मजा येयली काडपाक. फूल व्हिडिओ काडपाक मेळना बिकॉज मातसो ब्रेक पडलेलो तरी हें तिसरें. ओके सो हेकाय बी काडया. सांग कितें त्रास आसा म्हाका दिसता मोठेशें दिसता मरे सुटपाक शकता तें बिकॉज हें पळया कितें लागलें तें लागले असले आनी दिलो पळय म्हाका तेणी सारको झटको पळया हेका. आनी कितें जाय हो सोड खबर तूं जा ट्राय कर. हा कर ना जाल्यार आमी कुल्ली पळोवपाक गेले आसतना तर सत्यमान आतां मारला आसा एक टायम. पिशवी म्हाजे कडेन आसा कुल्ल्याची आनी सत्यम म्हणटा आपणे मारले ना आतां करी मागेली तो लागता म्हणटा मोटेले. आनी विशाल गेल्या आमी ऑर्डर केल्लें खावपाक आमकां लागलो भूक. सो आमी बिरयानी ऑर्डर केला ती येवपाची आसा आनी आमी कुल्ली पळोवपाक येयल्या. हांव येयल्लो आसलो ना म्हणलें मातशें टॉर्च ना आसा रे मोबायल आसा रे ओ आसा. सो फर्स्ट पळोवया कितें मेळटा जाल्यार फाटर काड आसा रे कांय ना. वेस्ट आमगे बेश्टो कितें रे तो. सो आमकां आजून तर चड मेळना आमकां मागीर दाखयता तुमकां सारक्यो कितल्यो मेळट्यो पळोवया. आनी सा उदकाचो सारकी वाफ येता आयज आनी कांय ना सद्या तरी हांगसर बीन कितले हांगा 4-5 आसा खंय. म्हजे कडेन पिशवी आसा हातीन तरी पूण कुल्ली घातल्या. आमी एक्सपेक्टेशन खूब आसली बट हांगसर कुल्ली म्हाका दिसता इतली कमी जाता आमी चुकोवन येता. बट अशें करून कांयच पडना कित्याक तें खबर ना म्हाका केन्ना पडपाचें. ती कुल्ली खावपाची रोज खूब येयल्ली बट अशें मेळना जाल्यार आमी म्हणून कितें करूं शकता. वेजिटेशन ना परत बी ना खबर लास्ट उरला चुकोन पेट्टाची चुकोन लास्ट हितून पळोवया कितें आसा जाल्यार. कमान सत्यम मुखार रे खबर गरी लावन थंय केल्ले आनी सत्यमान मारलेली. सत्यम म्हणटा कितें त्रास आसा. ओके सत्यमान आपल्या फर्स्टच कास्टाक आनी एक सांगाट काडले आसा हांगसर पळोवपाक शकता तुमी. ओके सो बरें आहा न्हू सेम सायजी मेळ्ळी आमकां सगळी. तो काडे ताका ते काडटले आनी हांव गरी मारतलो आनी हांव बिर्याणी घातलो. ओके टोके तर आतां आमी जेवपाचें करता आनी हेका पळया तुमी सारको चणेकार नाटकाचो. हे सत्यम चणेकार आनी बिर्याणी सोडयता कोणा खबर. हांगसर हात धुवप चालू आसा विशाल जाले आनी हांगसर आमी आतां जेवतले. काय म्हणा रे पिन रे टायम काडनाका सद्या भूक लागला आमी जेवता. तुमकां मेळटा रोखडो टाटा. 1 मिनीट राव. आतां आमकां आनी एक कुली लागली आसा हांगसर कुली दाखोवपाक वयता बिकॉज हांवें कुली दाखोवना अजून तरी. तुमकां दाखयता कितले मेळटा पळोवया. आमकां चडच ना त्यो एक 7-8 आसतल्यो आनी आतां एक पडलो खंय
आनी मागीर गरी थंय ओडटा विशाल उलो मारतालो म्हाका दाखय पळय रे वसत ती कुल्ली आतां तशी ना रे पयलींच्या भशेन पयलीं खूब मेळटाले आतां अटॅक करता ती हातीन धरता म्हणून तूं जायना फाटली कोगळे आमगेले तितून वेस्ट आहा आनी कुल्ली बीन पडले आसा ती भितर घालता उडे सगळे रे पाडया रे ओके सायज आहा नॉर्मल सायज तुम्ही पळोवपाक शकता तुम्ही पळोवपाक शकता धर नॉर्मल सायज चडच मोठी ना सगळी कुल्ली तुमकां दाखयता भितर सत्यमान जल्दी का ओके सायज उडे पळोवपाक शकता चड कुल्ली ना आमकां तशी मेळकच ना पयलीं मेळटाली तशी थोड्योच आहा ओके तूं मुखार चला आतां घरा पळोवना आतां तुमी हांगसर पळोवपाक शकता उदक कितलें फास्ट देंवता तें झाड पळय कितलें फास्ट वयता तें भरतें सुसेगाद भरलें आनी आतां जेन्ना चुकतेचो टायम जालो पळय न्ही तें कितलें फास्ट देंवतना उदक तुमी पळोवपाक शकता हें तुमकां वयल्यान आतां दिसना बट पोंदच्यान तेका प्रेशर खूब आसा सो तरी आसतना रोड थंय मारले आसा असो मारल्यार सुद्दां तो असो वयता आनी मातसो हालता तुमी पळोवपाक शकता मात्र आतां एक पायट येयलो बारीकसो बारीक नुस्तें तें बट तुमी उदक दाखयपालें तुमकां उदक कितलें फास्ट देंवता पळय आतां वयल्यान काय खेळ पळया पळय बायट पळया सो एक आमी ट्राय करूया एक फावटी हातांत लायला हांवें तो कितें आसा जाल्यार नाजाल्यार एक फावटी कितें जाता जेन्ना वेट सकयल आसता न्ही सो ते उदका वांगडा तेन्ना जेन्ना स्वॅप जाता पळय न्ही तेन्ना तें तशें हालता एक फावटी आयज रातीचें हें आत्तां लागलां म्हाका हें लास्ट सांगट आज रातीचें आतां आनी जायना ना विशाल आनी तेका हांव काडटा आनी तुमकां तें काडचे पयलीं तुमकां हांव नुस्तें दाखयता तें एक सांगट जालें आनी पळय सांगटा हांगसर पिशवी लायली आसा ती मेजपा म्हज्यान जावपाना म्हाका खबर ना कितली काडली हांवें राव तरी आसतना दाखोवपाचो प्रयत्न करता तुमकां हांव सो हांगसरूच वचून दाखयता कितली सांगटा ती पळोवया पळोवपाक शकता हांगसर आतां थंडी जाला सारकी थंडी भरली सामकी एक जाल सारकी 1 2 3 4 5 6 7 आनी ते एक 8 सांगटा आनी ते भितर कुल्ली आसा ते कुल्ल्यो तुमकां दाखयता हांव ओके कुल्ली आमकां चड तशी मेळटा तशी आतां मेळना सो आतां हो प्लेस सारको बेजार येवपाचो कित्याक कुल्ली पयलींच्या भशेन मेळना तुमी पळोवपाक शकता हांगसर दिसची पडटा खबर ना बट एक 15 तरी आसतल्यो त्यो ओके 1 2 3 4 5 6 7 8 सायडीच्यान आसा त्यो कळपाना तशें करून त्यो फाजी भरल्यो आसा 10-15 आसतल्यो तेजे वयर आसपाना त्यो सो मिडियम सायज चड मोठ्यो बी न्ही आनी ते सगळे थंय केल्ले आसा ते निवळ करपा सगळें आनी आमी जें कितें हाडलें तें सगळें निवळ करतले हांगसर आनी भायर सरतले सो एक हें करता पळोवपाक शकता शांगाटी सो तर हो व्हिडिओ हांगसरच काबार करता हांव आयज आनी सारकें टायर्ड जाल्लें आसा एक जाल्यार रातचें आनी आतां जायना आतां सामकी तकली जड जाला आनी सामकी थंडी बरपा लागली आनी वयता म्हणल्यार आमकां आनी एक वर मायज जाय आनी आतां जावपाना सो लास्ट सांगट लागले आसा ते बी काडूना आजुनी आनी ते थंयसर निवळ करता सगळें सो हांव तुमकां मेळटाच रोखडोच न्यू व्हिडिओचेर एक परत एक फावटी मुखार पळया फाल्यां तर उठपा जातलें अशें दिसना म्हाका बिकॉज चड सारकें आयज टायर्ड जाला सारकें आनी ट्रॅव्हलिंग करून परत जार जातलो सो तुमकां मेळटा फाल्यां इवनिंग पळोवया इवनिंग ते प्लॅन जालो जाल्यार हांव मागीर परत व्हिडिओ करतलो आनी व्हिडिओ बरो दिसलो चॅनलाचेर सबस्क्रायब करात तसोच व्हिडिओ बी लायक करात आनी शेअर बीन करात तुमच्या फ्रेंड्सां मदीं फॅमिली मदीं सो हांव तुमकां मेळटाच रोखडोच न्यू व्हिडिओचेर